400 घरामाची आतां सगळे कळे म्हाका कोणे तरी धाडले आनी ते कळे बरे सुके आसात. ते किडपा बिडपा भशेन ना, म्हणजे हाजें एक तरी डीश कितें करपाक जातली तोंडाक बिणाक तशें. आनीक ते बरे रुचीचे आसतले, कित्याक बरे ताजे टवटवीत कळे आसात म्हूण कोण धाडटा ताजे उपकार मानपाक जाय. कित्याक हांव हरशीं हे अळमी खावपाच्या वाटेन ना, म्हणजे हांव खायना अशें ना, पूण ही खंयची ती कळपाक जाय आशिल्ली. पूण ही निश्चितपणान ही मायनींग एरियांतली म्हणून कळटा, कित्याक ताका सारकी आयर्न ऑक्सायड आशिल्ली, ताका माती चिकटल्या, ब्लॅक आयर्न ऑक्सायड जें दिसता आमकां मॅग्नेटायट टायप. म्हणजे ही सांगे भागांतली खंयची तरी अळमी आसात. आनी पोटली तांची 90 अळम्याची म्हाका धाडल्या आनी ती बऱ्या पैकी अशी ह्या पानांनी बांदून बऱ्या पैकी ताका देठ हें बी राजू बिजू हे आमचो ताका वाय काय कितें तो घालून बिलून निसर्गाट मारून ती पावल्या. आनी आतां ही अळमी हांव आतां संशोधन करता ती हाज्या खातीर की ताजी मॉर्फोलॉजी मॉर्फोमेट्री बी ताजो काळो भाग आसा तो आमकां दाखयता की ती अळमी वयर फोडून येता आसतना तांकां खूब अडथळो आयलो, म्हणजे फातर भितर लागता जेन्ना अळम्याच्या टोपऱ्याक, तेन्ना तें काळें जाता. म्हणटकीच अभ्यासपाच्या दृश्टीन म्हत्वाची, कित्याक म्हाका ह्या विशयांतलो 40 वर्सांचो अनुभव आसा रोहिणी वेले. आनीक ती अळमी पळयतकीच म्हाका कळटा की ती फुलतकीच कशी दिसतली आशिल्ली ती. आतां उदाहरण घेवपाचें जाल्यार हे मिडियस कित्याक जाल्यार हें आनीक वाडपाचें ना जालें. हें गुलाबी जालां, ताच्या पोंदान आसा ते बियां काडपाचो रिजन आसा जाका आमी हें म्हणटात जिल्स म्हणटात ते. ताजी रिंग जी आसता ही रिंग म्हणटा हाका ती, ही रिंग ताजी ही मुदी. आनी हो ताजो दांडो, आनी दांड्याचेर जी खापां आसता ताजे वयल्यान आमकां कळटा की कितल्या फोर्सान ती अळमी वयर रोहिणीचें छप्पर आसा तें फोडून भायर सरतात ती. आनी तांचो सिडोरिजम म्हणजे ताच्या पोंदान रोहिणीच्या भितर मूळ आसता तें तोडलां तांणी आनी वयलो देठ आसा तो हांगा पिरगाळून तो काडला. म्हणटकीच ह्या अळम्याचें आतां वैशिश्ट म्हळ्यार हें आतां खूब अशा तरेचें आमी रोजी डिसोजा म्हज्या PhDच्या स्टुडंटान ह्या ब्लॅक पिगमेंटाचेर, हाका मेलानीन म्हणटात, टर्मिटो मेलानीन, हाचेर आमी रिसर्च पेपर बरयला, PhD केल्या. तर हें पॉवरफूल अशें जशें मनशाच्या केंसान जसो काळो रंग आसता तसो अळम्याच्या वयल्या टोपऱ्याक हो काळो रंग येता, कित्याक हें ड्रील माती फोडून सामकें घुंवता आनी वयर येता. इतलें कडक आसता हें, सारकें स्टील कशें. म्हणून तें मेलानीन म्हणटा तें खूब पॉवरफूल अशा तरेचें केमिकल. तर आमी त्या मेलानिनाचेर खूब अभ्यास केला आनी हाज्या वयल्यान कळटा की आमच्या जंगली भागांतली, ज्या जाग्याचेर मिनाच्यो खाणी आसा अशा भागांतली, धातू खूब आसा त्या भागांतली अळमी आसात. म्हणटकीच आतां तांचे सगळे फुटपट्टे बी दवरून हांवें जॉग काडलां.